Kankana-based social worker and youth leader Shubham Kumar Pant has urged the Goa government to take immediate action against alleged illegal LED fishing activities along the South Goa coastal line, claiming the practices affecting traditional fishermen and marine biodiversity. गोयचे नोकऱ्यो भायल्या लोकांनी खाल्यो, गोयचे धंदे भायल्या लोकांनी खाले आणि आता गोयची जी नुस्तेमारी लोक आमचे आशिल्ले ते बी आता नुस्तें मारूंक पावनात, कारण भायले राज्यांतले लोक हांगा येवन नुस्तें मारपाक लागले, LED लायटी घालून नुस्तें मारपाक लागले आणि आमचे गांवची भाव उपाशी पडपाची पाळी आयल्या. आमी खावपाचे कर्मट आणि भायल्या लोकांनी विसवण आणि व्हडले तामशे बी खावपाचे. ही एक आमकां बोट दिल्ली. ही बोट दिवपाचें कारण कितें? समज जर कोणी LED लायट मारता किंवा कोणी हांगा घुसखोरी केली जाल्यार आमच्या पुलिसांनी घेवन वचपाची. पूण हांगा परिस्थिती बिकट. ही जवळ जवळ 10 वर्सां जाली अशीच वयर काडून दवरिल्ली आसा. आनीक हाजे पयलीं मलपेच्यान काही बोटी येवन हांगा नुस्तें मारताले आनी गांवच्या लोकांनी बोवाळ घालो की तांकां फाटलाग करतलो. म्हळ्यार आमगेल्या ह्या बोट जी आसा सेक्युरिटी बोट तिका बरी नाशिल्ल्या कारणान ती वयर काडून दवरल्या कारणान ताचे कडेन बोट नाशिल्ली. त्यानंतर गांवची लोकांची ती होडी घेवन ताची फाटलाग केलो आनी जेन्ना फाटलाग करता तेन्ना तांणी भितरल्यान तांचे लोखणाचे गुळे किंवा बारीक कितें कितें मारून आमच्या लोकांक थोड्यांक जखमी केले, तरी जखम व्हडलीशी नाशिल्ली. आज आमी वारंवार सांगतात की मच्छीमारी भावां खातीर आमी हें करतात तें करतात म्हूण, पूण अक्षरशः जर हांगा येवन पळयत जाल्यार आमची परिस्थिती सामकी बिकट आसा. आमच्या भावांचो पारंपारीक हो धंदो आशिल्लो तो खंय तरी काबार जाला. भायले येवन लोक नुस्तें मारतात आनी तांकां धरतलो म्हळ्यार आमचे कडेन वेवस्था ना. फाल्यां झुपकन जर हांगा अतिरेकी येवन आक्रमण केलें बोटींतल्यान जाल्यार आमी करप कितें काय म्हूण लोक प्रश्न करतात. त्याच बरोबर लोक आमचे मागतात की साधन सुविधा आमकां दियात. तुमी व्हडले व्हडले एड करतात, पूण हांगा जर येवन पळयत जाल्यार अक्षरशः हांगा कांय उरना. ताका लागून पब्लिकेन डिमांड केला की जातले बेगीन ही बोट व्हरून आमकां दुसरी दिवची, ना जाल्यार हे हांगच्यान तरी व्हरून ना करची काडली. कारण ही ह्या परिस्थितीन जी आसा ती जर पळयत जाल्यार लोक आमकां हांसतात की काणकोणा अजून डेव्हलप जालें ना काय कितें काय म्हूण, आनी हाजे फुडें काणकोण अशेंच उरतलें काय कितें अशें म्हूण लोक आतां उलोवंक लागल्यात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.